सो आज सकाळीं आमकां मॉर्निंग 8:50 कॉल आयले हेड ऑफिस आनी कलंगूट हॉटेलाक फायर जाला म्हणून सांगला आमकां. सो आमी इमिजिएटली आमच्या पिल्यांची गाडी टर्न आउट केली आनी थंय वचून पळयत जाल्यार एक रेस्टॉरंट स्पा ताजो फर्स्ट फ्लोराचेर फायर आसलो. सो आमी इमिजिएटली आमी फायर फायटींग आमची उदक मारून पयलो कूल केलो आनी सायड बाय सायड आमचे BA सेट घालून 3 जाण मनीस म्हाजे एंट्री जाले भितर आनी वेंटिलेशनाक डोर सगळे ओपन केले, दरवाजा ताजे टोटल 8 रूम्स फायरान हे जाल्ले अशें शॉर्ट सर्कीट जाला अशें ओनर म्हणटाले ताजे 8 रूम्स आनी धाकटे स्पा रूम ते फर्स्ट फ्लोरार ते कलंगूट. कोणाक इंजरी इंजर्ड अशें कांय जावंक ना पूण फक्त तांचे लॉस जाला. चडशे लॉस एस्टिमेट करूंक ना अजून गाडीन ते एस्टिमेट करता म्हटलं म्हाका अशें. मागीर आमी सायड बाय सायड कितें आमकां फायर एक मोठो व्हडलो दिसलो. सो आमी म्हापशेची गाडी नियर बाय आहा न्ही म्हणून ताका कॉल केले रिइन्फोर्समेंटाक आनी ताबडतोब ती गाडी आयली. मागीर तो फायर आसलो तो कंप्लीट आमी एक्सटिंग्वीश केलो. कोणाक कॅज्युअलिटी ना कोण इंजर्ड अशें कोण कांय जालें ना. पूण राती ते धांक बंद करून गेल्ले ते एज पर ओनराक हांव स्पॉट पर्सनली स्पॉट विजीट करून आयलो. कित्याक हांव जेन्ना फायर जाला तेन्ना हांव परवरी एका झाडाच्या कॉलाक आशिल्लो. सो म्हाका सुपेरियर ऑफिसर वचून इन्फॉर्मेशन आयलें. सो ताबडतोब थंय गेलो हांव आनी अशें इंजर्ड कोण जावंक ना पूण लॉस जाला ताका. ताजे टोटल 8 रूम्स स्पाचे रूम ते धाकटे आनी आमच्या भुरग्यांनी ताजी वॉयल आसली वयर ताका फायर बीन जाल्लो जाल्यार मेजर घडटलें आसलें. ती वॉयल सेपरेट करून सकयल फर्स्ट फ्लोराचेर हाडून सेफ करून दवरल्या. सो आमी 8:20 8:25 सुमार थंय पावले आनी तो फायर मातसो धुंवर आनी हे न्ही ती AC पॅक आसली वयर तो धुंवर चड जालो. तातूंतल्यान सगळें वेंटिलेशनाक हें करून पयलें उदक मारलें वेंटिलेशनाक मागीर ओपन करून मागीर BA सेट घालून भितर फायर फायटींग चालू केली. कित्याक स्मोकान कांय दिश्टी पडनासलें. मागीर वेंटिलेशन जावन क्लियर जावन म्हणून मातशें ओपन आनी आतां हांव गेल्लो पळय लेटस्ट तेन्ना तितून मातसो उदक कसो मारतालो. सो ताका हें करूं नाका म्हणलें मातसो कूल जावनी म्हटलो. मागीर तो आतां क्लियर करतलो. सो प्रायमरी रिजन कितें आहा अशें कळ्ळें? रिजन अशें तेजें AC फायर जालो म्हणटा AC शॉर्ट जाली म्हणटा ती शॉर्ट. आतां रिजन कालच्यान कंटिन्यू पावस पडलेलो आहा न्हू जाल्यार ताका लागून जावंक शकता.